असा आयज सांकवाल गांवान बिट्स पिलानीचे गेट आसा तेजे कुशीकूच नवीन एक बिर्ला टेम्पल, राधाकृष्ण टेम्पल, हेजें नांव आसा बिर्ला टेम्पल म्हणून फेमस आसा, बांदलेलें आसा बाय बिर्ला फॅमिली. आनी हो जर जेन्नासून हो टेम्पल तयार जालो तेन्नासून हो एक टुरिस्ट हब जाल्लो आसा. Lots of people coming here only to visit the temple. Its ambience is so immune and pure that people really love the everything surrounding here. So खूबशे लोक येता, पण जेन्ना टुरिस्ट वाडटा there also sometime it brings some problem, and this problem is related to the parking here. जेन्ना लोक हांगा सुरवात जाले येवपाक तशेंच गाडयेची संख्या हांगा वाडलेली आसा. We are talking about this National Highway 66 road. हे जे तुम्ही पळोवंक शकता हांगा हो National Highway 66 road आसा आनी the speed limit here is 100. So one can expect की जेन्ना कार वयता हांगासून 100 स्पीड लिमिट ऑफिशियल आसा. सो कितले फास्ट कार मुवमेंट जाता हांगा, कितलेशे अपघात जाल्लेले आसा हांगा, पुलीस रेकॉर्ड हॅव शोन. सो तेजेच खातीर जेन्ना हांगा हे जे पार्किंग इशू सुरवात जाल्ले तेन्ना हांगा आमचे वास्कोचे जे ट्रॅफिक सेल आसा तेंच्यांनी इमिडिएटली आफ्टर वन मायनर गॉट इंजर्ड हेयर इटसेल्फ तेन्ना एक लेटर बरयले टू दी कन्सर्न ऑफिशियल्स रिक्वेस्टिंग देम टू प्लीज इनिशिएट action on parking issues, take up with the temple authorities and other authorities. जो पार्किंगीची समस्या आसा बेगीनचे बेगीन सुटावे करचे, because hundreds of vehicles are seen parked alongside both the side of this National Highway 566, earlier called as 17B road. वो जो airport road आसा, this portion of the airport road have become a new death trap because of this parking alongside the road. दोन्ही साइडीन road fully packed आसता, especially on Saturdays and Sundays. I think the temple authorities have not even imagined की इतले मोठो संख्यान लोक हांगा येतले. It is a good sign that this temple have become world famous suddenly. Now it has got its name across India, even in other parts of the country. Tourist season will start in the month of October. तेन्ना कशे लोक येतले, you just imagine. It is busy airport road, so many people coming here, so many cars coming here. Just imagine not a proper parking. कितें परिस्थिती जाल्ली. आमी जेन्ना जे अथॉरिटीज आहा तेंचे कडेन विचारले जाल्यार we came to know that the small portion of area they have marked as parking, while the number of vehicle coming here is in hundreds. So parking ना. So तेजेत खातीर खूबशे जे प्रयत्न चालू आसा. Even the local ward councillor Santosh Desai from ward number 1 of Sankwal Panchayat have written a letter to National Highway Authority requesting them to initiate some measures and ask the temple authorities to provide parking. आमकां जेन्ना म्हायती मेळ्ळें आसा की even the traffic cell of Vasco traffic cell, they have written letter to various other authorities, and the matter is now pending before Deputy Collector Murmugaon, requesting them to ask for parking provisions here. म्हाका दिसता टेम्पल कमिटीन जेन्ना टेम्पल बांदले तेन्ना तांकांय खबर नासतलें की हो जो टेम्पल आसा इतलो संख्यान लोक हांगा येतले. आनी आयज जेन्ना आमी पळयता दोनी सायडीन कार पार्क्ड आसा, दोनी road is totally blocked, inside it is totally blocked. So there is very very less parking. Number of people visiting are here is too many. So तेजेत खातीर आयज काळाची गरज आसा that बिट्स पिलानी or जो बिर्ला or जुवारी, I don't know, there is a separate management here. So they should take care that this temple, which is now one of the beautiful major tourist attraction of Sankwal, of Murmugaon, gets some parking provisions. आणि हे जे पार्किंगाचे जो इशू आसा वो सुटावो जावचो बेगीन बिफोर दिस पर्टिक्युलर रोड विच इज 566 बिट्स पिलानीचे रोड म्हणू शकता, एअरपोर्ट रोड म्हणू शकता, बिकम्स अ डेथ ट्रॅप. खुबशे एक्सिडेंट जाल्लेले आसा आनी जेन्ना मोठो अपघात जाले तेन्नाच जागे जातले अशे प्रश्नचिन्ह लोक विचारता. सो तशें जावचें न्ही.
devotion is one and this issue is one. So let's have that devotion, reaching its peak. But at the same time, जेन्ना आमी पार्किंगाचे समस्या चेर उलयता, that should also be solved on the priority. हे आमचीच मागणी आसा. सो हेजे फुडें जे आसा, you watch the reactions of those who have initiated initiated this task of asking the authorities for parking provision. कित्याक टेम्पलाचेर जेन्ना पब्लिकाचे जेन्ना गर्दी वाडत आसा, today being a weekday, there are so many people visiting here. You can just see in the camera itself behind me, so many people outside, inside, कितले लोक भरलेले आसा. So the numbers are increasing every day. Similarly, tensions are also increasing. So tension जावचे न्ही म्हणून खंय तरी पार्किंगाचे समस्या जे सुटावो जावपाक जाय. आनी हेच खातीर आयज आमी हो इशू घेतलेलो आसा. आमकांय दिसता की बेगीनचे बेगीन हो जो इशू आसा हे स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन आपल्या हातान घेतले आनी कितें तरी समस्याचो सुटावो जातलो. अशें न्ही जशें दाबोली एअरपोर्टाचें जाल्लेलें आसा, एअरपोर्ट बांदलो पण पार्किंग ना, सद्याय ना, अजून पर्यंत ना. 11-12 वर्सां जाल्लेले आसा. तशें हांगा जावचें न्ही. Parking is very important, otherwise people will continue to park. You can check in the video, such a long line of people parking their cars alongside the road, risking their life by crossing the busy highway, which is having a speed limit of 100. Just imagine what can happen tomorrow. So this should not happen. That is the reason we are here with this story. Viewers, requesting you to also leave your comment in the comment section. आणि हेजे फुडें जेन्ना लोकल्सा कडेन आमी उलयले, तेंच्यांनी कितें म्हणलें, जस्ट वॉच देयर रिएक्शन. हायवे तुमकां सगळ्यांक खबर आहा, हे नॅशनलचे कितली फाटी एक्सिडेंट जाला. हो मेन रोड आमचो वास्को येवपाक मडगांवचो पणजे सगळे लोक हांगसून येता. हो मेन हायवे आमचो. आयज तुमी पळोवपाक शकता कितली गाडये पळय हायवेचेर पार्किंग केला. पळय तुमी पळोवपाक शकता सगळे हायवेचेर कशी गाडी आहा, कशी लोक रस्त्यार चलता. कितें म्हाका कांय खबर कळना. हे देवळा खातीर खूब लोक हांगा पळोवपाक येता. हांव सुद्दां एक हिंदू. एक हांव तुमकां सांगपाक सोदतां, हे ऑथॉरिटीन कोणूय आसूं, तो PA आसूं वेर्ण्याचो या बिल्लाचो ऑथॉरिटी आसूं, गव्हर्मेंट, मातशी हेतून बेगीन लक्ष घालपाची. हेच्या तुमी आज पळोवपाक शकता, आज हिंगा अशें लायनीन लागला की म्हाका दिसता गाडयेचो हांगा चेन लागला, फूल गाडयेचो चेन लागला. फाल्यां हांगा एक्सिडेंट जावपाक शकता, लोक मरपाक शकता. हे पळय लोक कशे चलता पळय वाटेचेर. हायवे तुमी पळोवपाक शकता हायवेचेर, आनी गाडये येता, सगळे येता. ह्या सायडीन पार्किंग, त्या सायडीन पार्किंग. मातशें हांकां खंय तरी बेगीनच बेगीन म्हाका खंय तरी पार्किंग स्पेस दिवपाचो, हांकां खंय तरी थंय पार्किंग दिवपाची तांकां लोकांक. की पळोवनी आमचो ट्युरिजम वाडटा, बरें आमकांय बरें दिसता की आमचो ट्युरिजम वाडटा. ओके चल, हांव बी मानता, पण मातशें हेचेर लक्ष घालपाचें, हे पार्किंग एरियाचेर. हे पळय तुमीच पळोवपाक शकता कशी गाडी वयता, कशी लोक चलता, कशी पार्किंग केला. हांकां धोका दा. फाल्यां हेंचेर एक्सिडेंट जातले. आयज हांव आसा, फाल्यां आनी कोणचें जातलें एक्सिडेंट. मातशें हेचेर बेगीनचें बी लक्ष घालपाचें आनी हांकां खंय तरी पार्किंग दिवपाची. पण म्हाका सांगपाक खुशी जाता की हें सुंदरशें देवूळ हांगसर सांकवाळ गांवांत येयलें. आनी म्हाका खरेंच खुशी जाता की आमच्या वाठारांत हें सुंदर हें देवूळ येयलां. तेजें आर्किटेक्ट पळयलें जाल्यार, तेजें कोरीव काम पळयलें जाल्यार एक इतकें म्हाका उमेद येता देवळान वचून बसपाक, की एक सुंदर देवूळ हें आमच्या वाठारांत येयलां. आतां हें देवूळ इतकें सुंदर आहा, हेजी खाती सख्ख्या इंडियेक पावल्ली आहा. आनी इंडियेच्यान लोक येता ते येताच. आतां भायलेय लोक, फॉरनाचे लोक जेन्ना येता गोंयांत, हें देवूळ ट्युरिस्ट स्पॉटाचेर येता ते. आनी हो एक ट्युरिस्ट स्पॉट जाल्ल्या कारणान ते हांगसरूय येता. आनी प्रॉब्लम कितें जाला, इतके लोक हांगसर येता की दोनी सायडीन गाडयो पार्क केल्ल्यो आसता. आनी जे एक्सपेक्ट करुनात इतके पार्किंग हांगसर सॅटर्डे संडे जाता. लोकांक इतकी उमेद आहा हें देवूळ पळोवपाक की त्या सायडीन जेन्ना ऑपोजीट सायडीच्या रस्त्याचेर जेन्ना गाडयो व्हडले बशी पार्क जाता, ते लोक इतके उमेदीन आसता की तांकां देवूळ पयलू पळोवपाचें आसता. ते सोमते देंवता आनी धांवता. पण तांकां हें कळना की ह्या रस्त्या वयल्यान NH 566 ह्या रस्त्या वयल्यान गाडयो नियर अबावट 100 स्पिडीन येता. ती तांकां तेंचे ते लक्षान नासता. आनी त्या उमेदीन जेन्ना येता तेन्ना तांकां कळना. आनी हांगसर खूब एक्सिडेंट जावपाचो संभावना खूबच आसा. सो म्हाका दिसता की देवूळ हें बांदलें आमकां खूब बरें दिसता, पण एका प्रॉपर पार्किंग जाय. हें व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. कित्याक हे एका दिसाची 2 दिसाची गोश्ट न्हू ही. हे 10 वर्साचें म्हणजे पार्किंग हें प्लॅनिंग करपा जाय. म्हाका दिसता बिट्स पिलानीन
प्रॉपर इंजिनियराक हाडून एक्सपर्ट हाडून हांगसर सर्वे करून हे पार्किंग खंय खंय करूंक शकता. देवळाच्या फाटल्यानूय जागो आहा म्हणून आयकलां हांवें, त्या फाटल्यान जाग्यार पार्किंग करूंक शकता. त्या देवळाच्या दोन्ही रायट आनी लेफ्ट सायडीक, रायट सायडीक तरी तेंचे क्वॉर्टर्स आहा, पण रस्त्याच्या देगेक व्हडलो जागो आहा जो मातसो स्लोपी आहा, तो भरून काडून किंवा तेजेर एक स्लॅब घालून पोंदां शॉपां करून वयल्यान पार्किंग लॉट करपाक हे ते इंजिनियराक विचारून तांकां कन्सल्ट करून तेंच्यांनी करूंक शकता ते. प्लस बिट्स पिलानीच्या लेफ्ट सायडीक वचत जाल्यार भरपूर एम्पल स्पेस आहा, जो हांवें म्हाजें ड्रॉईंग काडून तांकां ऑलरेडी बिट्स पिलानीक हांवें सबमीट केलें आहा. तांकां लॅटरूय हांवें केलां बिट्स पिलानीक. प्लस नॅशनल हायवे ऑथॉरिटी तांकांय लॅटर केलां की जी स्पेस रायट सायडीच्या बिट्स पिलानीच्या रायट सायडीक आहा ती ड्रेसींग करून भरपूर लेवल करून थंय पार्किंग लॉट करपाक मेळटा. भरपूर गाडयो वयतल्यो, ना म्हणल्यार 50 गाडयो थंय वचूंक शकता. अशें तो स्पॉट आहा. त्याच्या नंतर रस्त्याच्या ऑपोजीट सायडीक म्हाका हांवें आयकलां तो ऑपोजीट सायडीचोय जागो जुवारीचोच आहा. सो त्यावूय जाग्यार तेंच्यांनी थंय रस्त्याच्या सायडीक बॅरिकेड काडून बरो पार्किंग लॉट करूंक शकता ते, ताकी लोकांक पार्किंगाची सुविधा जावन लोक चडांत चड हांगसर देवूळ पळोवपाक येवं आनी तांकां पार्किंग प्रॉपरली मेळों ही आमची इच्छा. कितें आसता केन्ना केन्नाय आमी काम करता तेज्या फाटल्यान कितें कितें प्रॉब्लम्स येता ते मागीर स्लोली एनकावंटर करता. तशेंच आमचे देवळाचे कमिटीन चिंतून आसले की इतको ओवरऑल तांकां रिस्पॉन्स मेळटलो, इतके लोक येतले हें तेंच्यांनी मे बी चिंतून आसतलें. आनी म्हाका सांगपाक काळजांच्यान खुशी दिसता की इतके लोक हांगसर येता. सांकवाळ हो आमच्या मॅपाचेर जी एरिया शायन जाता आनी अख्ख्या इंडियेक सांकवाळ खंय हें कळटलें. आनी त्या खातीर आमी ही तटक्षा घेवपा जाय की पार्किंग प्रॉपर आसपा जाय. देवूळ तर सुंदर आहाच, त्या खातीर पार्किंगाचें जर सॉल्व जालें जाल्यार हांगसर सगळें सॉल्व जातलें अशें दिसता म्हाका. कित्याक पार्किंग जेन्ना देवळाच्या सायडीन करता तेन्ना लोक देंवोन रोखडे वचपाक शकता, पण जेन्ना देवळाच्या रस्त्याच्या ऑपोजीट सायडीक पार्क करता आनी व्हडले जेन्ना बशी पार्क करता तेन्ना लोक देंवतना ते फाटल्यान फुडल्यान पळयना, ते झप करून चलोन येता. कारण तांकां भान नासता बाबा आपूण दोनी सायडीन गाडयो इतक्यो 100 स्पिडीन येता म्हणून. कारण तेंचो फोकस आसता देवळाचेर, कित्याक लायटी जेन्ना चकचकता ते दिसता तेंचो नजर देवळाचेर आसता, ते सायडीनच्यान पळयना. सो हो धोका मेजर आहा, कित्याक तांकां कळना एक्चुअली बेजिकली. ह्या खातीर त्या सायडीन गाडयो पार्क करपाच्यो. सपोजींग पार्किंग लॉट बरो आसा जाल्यार ते पार्किंग करून थंय पार्किंग करून क्रॉस करपाक पेडेस्ट्रियल वायट स्ट्रीप जर मारली रस्त्याक थंयच्यान क्रॉसींग करून एक लायटी दोनी सायडीन ट्राफीक सिग्नल घातला जाल्यार तें बरें जातलें अशें म्हाका दिसता. म्हाका दिसता की हो सुंदरशें देवळाच्या कारणान हांगा एक ट्युरिस्ट स्पॉट जाल्लो आहा. आनी ट्युरिस्ट स्पॉट जाल्ल्या कारणान आमचे ट्युरिजम मिनिस्टर गोंयचे ट्युरिजम मिनिस्टरान हें नोट करपा जाय की हांगा जर सुंदर एक बरें व्हडलें पार्किंग केलें आनी तेज्या मदीं जर फूड कोर्ट घातलो जाल्यार लोकल लोकांक एम्प्लॉयमेंटूय मेळटलो आनी ट्युरिस्टांक सुविधाय जातली की ते सपोजींग पयसल्यान येता तांकां भूक लागलेली आसतली, ते बसोन नायस एन्जॉय करून सांजचे ब्रेकफास्ट करून किंवा लंच करून ते आरामसे देवूळ पळोवंक शकता आनी तांकांय सुविधा जातली. प्लस आमकां हांगसर एम्प्लॉयमेंटूय जनरेट जातलो. हे ट्युरिजम मिनिस्टरान चिंतून तेणें फुडलीं पावलां उखलुपाचें अशें म्हाका दिसता.